देवा तूं आमचो तुका बोसूंक वंदूक येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो तुका बोसूंक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचो रोचनार देव, आमच्या हुस्क्यान भरलेलो देव आमकां राखता, सांबाळटा, आपली दयाळाय आनी बरेपण आमकां सगल्या वेळार तो दाखयता. पूण अदीक करून आमी जी कोण ताचेशी येता, ताचें उतर आयकता, ताचे खुशे प्रमाणे जियेता, ती ह्याच देवाची दया, मोग, बरेपण, कृपा देणी अदीक खोलायेन अनुभवूंक पावता. तरी आमी सान वांटो घेतना आनी देवाचें उतर नियाळटना आमच्या देवाचें बरेपण वळखून घेवं, तें बरेपण आमच्या जिवितांत अनुभवूंक, ताचे सरशी सदांच आमी वचूंक, ताचें सदांच आमी आयकूंक, ताचे कुशे प्रमाणे जियोंक आनी असलो संबंद आमकां आत्म्याक, कुडीक आनी मनाक फायद्याचो जावं, ह्या आमी सांत खेरीत भाशेन मागुया. आनी जायते फावटी आपणाच अशीं आमकां आपयतल्या देवा सरशिल्ले आमी पयस गेल्या बातोक आदारून, ताका लागीं सरचे बदलेक, ताचें उतर आयकोवचे बदलेक ताचेसून आमी पयस रावल्या. आनी अशें करून आमचें आत्म्याचें, कुडीचें, मनाचें जिवीत आमी संकश्टान घातलां. देखून देवाचें बोगसणें आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव, आमची काकूट करूं, आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. आपल्या बापायचें बरेपण दाखयतल्या देवाक, आमच्यो गरजो भागयतल्या देवाक, आपली दया काकूट आमकां दाखयतल्या देवाक दिनवासून बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीक. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, स्वर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, आमी तुका तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा.
सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदांच दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात. दुडू ना ती पोरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक अगडायतात. चुत्राय म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावंक दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा प्रमाणे सासनाक तोपता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय म्हणुया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रुचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसा. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंत दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वाडटाय आनी सगल्या रचनांक दादोशी करताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगासशिलो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगडेपण, संकोश, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला. ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावं
आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसलीय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. उंड्याच वरवीनूय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. Sorvesfor तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्नान जाता जिवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सुरे वाटेर कोट सरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटूच नोगरांत हांव ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्या वेलो देंवून ताणें पुस्कळ लोकांक तेंकलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. तिनसांन ताच्या शिसां लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवून दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी प्रतिपाळ केलो. 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हटलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसून लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी ते लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पाटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आनी ह्या तिनूय वाचपांतल्यान आमच्या कानार सारलेलें देवाचें उतर एक सोत आमकां स्पश्ट करता आनी तें सोत म्हटल्यार जी कोण सोर पदवेदार देवाचेर पात येतात, ताका लागीं रावतात, ताच्या संबंधांत जियेतात, ताचे आयकतात,
ताची खुशी पाळटात तांच्या जिवितांत तांकां कसलीच भिरांत ना म्हूण तांकां तांच्या जिवितांत कितेंच उणें जावचें ना, कित्याक ज्या देवाचेर ती पातयेतात, ज्या देवाक ती एकवटून आसात, ज्या देवाचेर विश्वास ठेवतात आनी ताचे कुशे प्रमाणे चलतात, तो देव तांकां केन्नाच सांडचो ना. दुबाबेरीत देव सगल्यांचोच आमचो मोग करता. देवाक सगल्यांचोच आमचो हुस्को आसा आनी सगल्यो आमच्यो गरजो ताका फाव्यो आसात, तो जाणा. पूण जशें आयचे देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता, जी कोण भावार्थान ताका एकवटून रावतात, ताचेर विश्वास ठेवतात, ताच्या उतरा प्रमाणे चलतात, तांच्या जिवितांत ती देवा कडल्यान जाय तें बरेंपण अनुभवतली, ती सदांच खुशाल आसतली, तांच्या जिवितांत तांकां कांयच उणें जावचें ना. हाच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादाच्या तोंडांतल्यान देव आमकां म्हणटा, म्हजेशी येयात, जी कोण ताणेल्यात, जी कोण भुकेल्यात, जांचे लागीं पयशे नात, दूड नात, म्हजे सशी येयात, म्हजें आयकात, म्हाका एकवटून रावात, तुमकां गरज तें हांव दितलो. पयशे नासतना, कांयच तुमचें घेनासतना तुमकां गरज तें हांव दितलो, म्हजे सशी येयात. कितली बोळ दितली उतरां देवाची इसायास प्रवादाच्या तोंडांतल्यान. देव म्हणटा, म्हजें आयकात, म्हजे सशी येयात, म्हज्या एकवटान रावात, तुमकां कसलीच भिरांत आसची ना. तशेंच हाच्या दुसऱ्या वाचपांत अखंड जेजूचो आनी देवाचो अनुभव घेवन त्या एकवटान देवाच्या जियेल्लो भाग्योन पावलो या आमकां सांगता आपल्या चिठींतल्यान की कोणाच्यानूच आमकां आमच्या मोगाळ देवा सोशिली पयस करूंक जावची ना. कोश्ट, मरण, पिडा, दूख, भूक, दुर्बळकाय कितें जावं, मरण पासून आमकां आमच्या देवाच्या एकवटांतली पयस करूंक शकना. कित्याक देव आमकां रोजता, देव आमकां सांबाळटा, देव आमच्या एकवटान जिवंक वावरता. जरी तर देवाच्या एकवटांतली आमी गेली जाल्यार आमचे अस्तंगी आमी पयस वेतले आनी आमी दुर्बळ जातले आत्मीक आनी आर्थीक नदरेन. पूण जो मेरेन आमी देवाच्या एकवटांत जिवन रावतले आनी तो आमच्या एकवटान रावतलो, तेन्ना संवसारांतली खंयचीच शक्ती आमकां देवाच्या मोगांतली आनी देवाच्या एकवटांतली पयस करूंक शकची ना आनी आमच्या जिवितांत आमकां वायट करूंक शकची ना, असो भाग्योन पावलो सांगता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत हीच देवाची दयाळाय, देवाचो हुस्को, देवाचें बरेपण, देवाची पदवी आमकां दिश्टी पडटा मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या देवा जेजूच्या जिवितांतल्यान. जेन्ना जायतो लोक, हजारांनी लोक ताचे सोशी आयलो, ताच्या एकवटान जियेलो, ताचें उतर आयकूंक सकाळतान ते सांज पर्यंत ताचे सोशी रावलो, त्या लोकांक जेजून सोडून दिवंक नात. तांच्यो गरजो आपल्यो गरजो केल्यो, तांची भूक आपली केली, तांची तान आपली केली, तांचे चुरचुरे केले. म्हणटा हाच्या शुभ वर्तमानांत इतल्या लोकांक पळोवन जेजूक चुरचुरे तांचे दिसले. गवळी नासलेल्या शेळ्या भाशेन ती देखून तरी ती आपणा सोशी येतात, आपलें उतर आयकूंक येतात, म्हज्या बापाची खुशी ओळखून घेवंक येतात आनी तांकां जेवण ना, ती उपाशी आसात. तांणी विचारूंक ना जेजू आमी आतां सकाळी तावन सांजे पर्यंत तुज्या सांगात आसा, आतां आमी खंय म्हूण वेतले, आमकां जेवण खंय मेळटलें, आमचें कितें जातलें, तांणी विचारूंक ना जेजू.
पूण ज्या जेजून वळखून घेतले की ही पोरसां आपणास अशी आयल्या, ही पोरसां आपणाक एकवटून आसा, ही पोरसां आपली आनी आपल्या बापाची खुशी पाळूंक हांगासर तयार एकठांय जाल्यार हांव तांकां कसो पोरो घालतलो, हांव कसो तांकां सांडून दितलो. देखून जेजू आपुणूच जावन तांची गरज वळखून घेता आनी आपल्या शिसांक म्हणटा, तांकां आमी जेन्ना शीस येवन जेजूक म्हणटा ताका धाडुया, वचून दी तांकां ग्रामांत वचून जेवण कितें विकतें घेवं. जेजू म्हणटा ना, तुमीच तुमचे लागीं कितें आसा जाल्यार तांकां दियात, आमी तांकां दिवया, आमी तांच्यो गरजो भागोवया. आनी जेन्ना शीस म्हणटात फकत आमचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मासुळ्यो आसात तेन्ना जेजू म्हणटा हाड आमचे लागीं, म्हजे लागीं हाड. ताचेर आशिर्वाद घालता, वाडोवन तो त्या 5,000 वयर लोकांच्या पोटाची भूक मारता आनी सगल्यांक फावो तितलें पुरतें जेवण मेळ्ळ्या उपरांत पासून 12 पाटल्यो उंड्याच्यो परत शिसांनी एकठांय केल्यो. ही जावन आसा देवाची दयाळाय, ही जावन आसा देवाची काकूट, हो जावन आसा देवाचो हुस्को जो जेजूंतल्यान जो देव मनीस जावन आयलो ताचे कडल्यान आमकां ह्या शुभ वर्तमानान दिश्टी पडटा. पूण हो देवाचो मोग, हो देवाचो हुस्को, ही देवाची दयाळाय, ही देवाची पदवी, ही देवाची विस्मितां फकत त्याच लोकां सांगाता न्हय. जी कोण ताचेर पातयेतात, जी कोण ताका एकवटून रावतात, आपल्या सगळ्या अस्कोतायांमध्ये तो आपलें बळ म्हूण वळखून घेवन ताच्या एकवटान येतात, भावार्थ ताचेर ठेवतात, ताच्या बळाचेर आनी पदवेचेर आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलतात, ताची खुशी पाळून येतात, तांकां देव केन्नाच सांगचो ना. हाची 3 वाचपाक आमकां तेंच सांगतात, जी कोण तुमी म्हजे सशी येतल्यात, म्हजें आयकतल्यात, म्हाका एकवटून रावतल्यात आनी म्हज्या खुशे प्रमाणे, म्हज्या येवजणे प्रमाणे तुमच्या जिवितांत चलतल्यात, तुमच्या जिवितांत तुमकां सगलें फावो तें हांव गरज त्या वेळार दितलो. आयज जायते फावटी मोगाळ भाव भयणीनो आमी हुस्को काडटा, जायतें चिंतता, कितें आमचें जातलें, कितें आमी खातले, कितें आमी पियेतले, कितें आमी न्हेसतले, कशीं आमी जेतले, असले हुस्के आमी जायते फावटी काडटा. जाल्ले परी की आमीच आमच्या जिविताचे धोनी आनी कोणूच ना आमकां आदार दितलो. पूण जायते फावटी असल्या वेळार आमी विसरता की आमकां रुचलेलो देव, आमच्या हुस्क्यान भरलेलो देव, आमच्यो गरजो जाणा आसलेलो देव आसा आनी तो ह्यो आमच्यो सगल्यो गरजो भागोवंक शकता. ताचे लागीं जायना वो करूंक जायना, आमच्या जिवितांत तसलें कांयच ना, हें आमी जायते फावटी विसरता. आनी देखून आयज देव आमकां उगडास करता, म्हजेर पातयेया, ट्रस्ट इन मी, डिपेंड ऑन मी, कम टू मी, बी युनायटेड टू मी, लिव युअर लायफ अकॉर्डिंग टू माय विल. म्हजेर पातयेयात, म्हजे सशी येयात, म्हजें आयकात, म्हज्या एकवटान जेयात, म्हजे खुशे प्रमाणे जियात. हांव तुमकां गरज तें सगल्या वेळार दितलो आनी गरज ताचे परस अदीक दितलो. म्हणूंक ना जेजून आमकां की हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुगापणी तें तुमकां दिवंक. ही जेजूची उतरां न्हय, ही आमच्या देवाची उतरां न्हय. आय हॅव कम टू गिव यू लायफ एंड लायफ इन अबांडन्स. जाल्यार आमचें लायफ मिजरेबल, मोल नासलेलें, कश्टवाचें, दुखान भरलेलें तो करूंक सोदता काय ना. देवाक जाय ताची भुरगीं कशीं ह्या संवसारांत जेताना पूर्णपणी आमचें जिवीत आमी जेल्लें आनी तें आमच्यान जियोंक जाता, पूण ताच्या एकवटान रावन, ताचें आयकून. त्या 5,000 वयर लोकांक ताणें आपल्या देवपणाची दयाळाय दाखयली, भरती दाखयली, पदवी दाखयली, कित्याक ती ताचें आयकोंक ताचे सरशी आयली. सकाळीं जावन सांज पर्यंत ताच्या एकवटान ती रावली. ताची तो सांगताली ती खुशी पाळूंक तांची मनां आयती आसली. असल्यांक देव केन्नाच सांडचो ना. आमी जायते फावटी हांव कितें खातलो, हांव कितें जेतलो, हांव कितें पियेतलो, हांव कितें न्हेसतलो, म्हाका केन्ना चाकरी मेळटली, म्हाका म्हज्यो गरजो केन्ना भागतल्यो, असलीं चिंतनां घेवन बसचे बदलेक आमी तें घेवन ह्यो वस्तू आमकां दिवंक जाता त्या देवाचे सरशी वचूंक जाय, ताच्या एकवटान जियोंक जाय आनी ताका सांगूंक जाय तुवें म्हाका रोसलाय देवा, ही म्हजी गरज,
तूं ती जाणाय आनी ती गरज म्हाका फावो जाल्यार तूं ती दी असलो भावार ठेवून आमी ताचे सरशी वचूंक जाय, ताच्या एकवटान जिवंक जाय. तो देव न्हूच आदल्या करारांत वो जेजूच्या काळारूच चुरचुरे दोया काकळूत दाखयतलो देव न्हूय, तो सदांच सासनाक दोया काकळूत पदवी मोहिमा दाखयतलो देव आनी आमच्याय काळार आमच्या जिवितांत ताची पदवी चलता. पूण आमी मात ताचेर पातयेवंक जाय, ताच्या एकवटान जिवंक जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. दुबा वेरेत तेन्ना की आमचें जिवीत सुफळ जातलें, आमच्यो गरजो तो भागयतलो, कितें गरज तें तो आमकां दिल्या शिवाय रावचो ना. हो म्हज्या खासगी जिविताचो अनुभव मोगाळ भाव भयण. असलो अनुभव जालो भाग्यवंतांचोय बीन अनुभव, कित्याक ते सदांच ताच्या देवाच्या एकवटान जियेताले. केन्नाच खंयच्याच भाग्यवंतान म्हणप ना म्हज्या जिवितांत म्हाका हें उणें जालां, म्हाका तें उणें जालां. केन्नाच दुर्बळकायेन आपली गिरेस्तकाय पासून जायत्या भाग्यवंतांनी गरिबांक वांटली आनी दुर्बळकाय आपणायली, कित्याक तांणी वळखून घेतली की तांची खरी गिरेस्तकाय देवाच्या एकवटान जियेले जाल्यार देव तांकां राखतलो आनी सांबाळटलो. आनी दुबावेरेत तेंच तांणी अनुभवलें आनी म्हणोंक पावलें, गॉड इज माय वेल्थ, देव म्हजी गिरेस्तकाय, देव म्हजें सगलें. आमकांय असलो अनुभव मेळून आमी देवा सरशी येवया, वचुया, देवाचें उतर आमी आयकुया. जितले फावटी सोयेग मेळटा ह्या संबंदान देवाच्या वाडूंक त्या सोयेगाचो फायदो काडुया. जितले उपाय आमकां मेळटा देवाक लागीं सरून तांचो फायदो काडुया. घरांत आनी हेरा सुवातेर आमी देवाचें उतर वाचुया, नियाळुया, आमचे खासगी मागणें करुया. हे जातले उपाय आमकां देवा सरशी येवं, देवाच्या संबंदान जियोवंक आनी असलो संबंद देवा सरशी जातूंतल्यान आमी ताचें आयकतल्या, ताची खुशी पाळून जियेतल्या, ताच्या एकवटान जियेतल्या. असलें जिवीत मागीर आमच्यो सगल्यो गरजो भागयल्या शिवाय रावचे ना, कित्याक देव आमकां केन्नाच बरो घालचो ना. जी कोण ताचे सरशी ताचेर विस्वास दवरून येतात, ताचें आयकतात, तांकां देव केन्नाच बरो घालचो ना. असलो भावार्थ, असलो विस्वास आनी असलो संबंद आमच्या देवा लागीं वाडय म्हूण आयच्या मिसांत आमी देवा लागीं मागुया. ज्या देवान आमकां रचल्यात, जो देव आमकां राखता, सांबाळटा, आमच्यो गरजो जाणा आनी गरज त्या वेळार त्यो भागयता, ताचेर सर्व आमचो भावार्थ ठेवून, ताचेर पातयेवन, ताका एकवटून ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सर पदवीदार देवाच्या उजव्यान बसला, थंय दान जुवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आपणाचेर पातयेवन आपणा सरशीं आमकां आपयतल्या देवाक ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें यादनिकी मुण्यारपण चलयतना परजेक गरज तें खाण पिवण दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकळूक कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरजे मदें निर्माण जाल्ली भुगतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकळूक कर. क्रिस्ताचो मोग अणभवलोली भावार्थी कशी आमच्या यादनिकांच्या मार्गदर्शनाखाल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार भुगतान निवारूंक
आनी मोगान वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय. आमचे काकलूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी हो नवो रोग जो उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबाळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी लाखांनी लोक मरून गेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेक कश्टतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकलूत कर. भो मोगाळा बापा, जीं भुरगीं तुजे सोशी येतात आनी तुजेर पातयेवन तुजें उतर आयकून तुजे कुशे प्रमाणे जियेतात, तांच्या गरजांक आकांताक तूं सदांच पावताय. तांच्यो सगल्यो गरजो तूं भागयताय. होच नियाळ केल्ल्या उपरांत तुजेर पातयेवन कांय आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात, त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुजणारा, आमी तुका दिनवासतान तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुजणारा, आमी तुका दिनवासतान तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदांच ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळ्यान सर कांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवाळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जें जेजू सोवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सोवें तुका मानून पातोक मात सोडून ह्या सगल्यांत आमचे गोतींत जियोंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान.
उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सोसूंक वेचेआद ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सास्तीक कळराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पावार्थाचो घटभर घटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो. जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपद वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचो सर्गीचो बाप कितलो दयाळ, मोगाळ, पदवेदार आनी आमच्या हुस्क्यान भरलेलो. तो ताच्या पुतान जेजून ह्या संवसारांत येवन उतरांनी कळण्यांनी आनी आपल्या जिविताचे चालींतल्यान आमकां दाखयला आनी आयजूय तें आमी पळयलां. ह्याच बापाचेर पातयेवन ताका एकवटून रावंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलून ताचें बरेपण सदांच आमी अनुभवूंक त्या बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, चड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेता आनी राजूट चलयताय सासनाच्या सासनात आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. आम्हा सोमेस्ताच्या हुस्क्यान बोल्लोलो आमच्यो सगल्यो गरजो भागूंक शकता तो देव हो. ताका शेवंक ताच्या एकवटान जिवंक आपयल्यात ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना, जातानूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन भरलाय. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उत्सून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दोंगर कापून आल्यार आलो, पर्वत कोसळून पडल्यार पडूं, तुजी प्रिती तुजो करार तोखतात बापा काळा काळा. बापा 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 मोजा, शांती म्हाका काळजान तुज्या. बापा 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 मोजा, शांती म्हाका काळजान तुज्या.